The Cotigao sarpanch has been assaulted by a police driver, a fellow villager. Could be a case of political rivalry, as the attacker had contested the panchayat elections against the sarpanch. The cause? The sarpanch had objected to the fellow villager taking a water connection, which was apparently illegal. Sarpanch Umesh Gaonkar has been admitted in Margaon's hospital. The dispute is said to be over a water connection. Police have registered a case of assault. Gaonkar told Goa 365 that Ganu attacked him because he had objected to his illegal water connection. इलिगल बाय फोडून उदक घेतलेलं काल मागीर हांव वचून तुमचे सगळें पेचअप केल्लें सगळें बंद केलें उलटर जो बंद करून तेणी परत फोडलें किद्या फुडें लेबर आसतना फोडलें तेणी परत हांवें सांगलें बाबा एक लोकांक उदक जाय 4 दीस उदक आयलें ना मागीर तेमी सगळीं वचून दुसरी जेई धाडून हें केलें तेमी बंद केल्लें केलें केलें आनी सकाळ फुडें सगळ्याचे प्रत्येक नळाचे पब्लीक टॅप आसा पळय फुडें कडेन येताले दिसता म्हाकाय खबर ना म्हाका आमचो एकटो फ्रेंडान म्हळ्यार उदक आयज सोडलां हांव पळय म्हणपाक आमी एक्च्युली उदक तें घेना चडशें मोस्टली घेना आमी आमचें पर्सनल आसा पूण तें उदक उदक वेस्ट कित्याक करपाचें आमी तें घेता घेतलें म्हणजे हांव नळ ऑन केलो आनी पळोवपाक लागलो पळोवपाक उदक येता म्हणटकीर हांव बंद केलो परत बंद केल्यार तो भुरगो आयलो आनी फोटो काडपाक लागलो म्हाजो आमी फोटो कित्याक काडटा म्हाजो म्हाजे फोटो कित्याक म्हाजे फोटो काडनाक म्हणलें तुजे तुका जर काडपाचें नळाचो काड म्हाजी काडनाक म्हणलें तुका तूं विचारपी कोण काम पाला आपल्या आनी विचारपी कोण म्हाजी प्रॉपर्टी ते कोण आसा म्हणलें म्हाजे फोटो काडनाक म्हणलें तूं तें म्हणलें आनी म्हाका हॅल्मेट घेवन मारतो म्हणपालो आनी तरी उगी रावलो परत फोटो काडपाक लागलो हांवें फोटो काडटले कितें कॅमेराचेर हात धरलो फोटो काड म्हाजे फोटो काडनाक म्हणलो तें करतकीर तेणें समत म्हज्या हाताक घास काडलो म्हणजे हांगा हात घास काडलो तितले म्हजी मिसेस आनी म्हजे कजन ब्रदर आयलो आनी ताका धरलो धरतकीर तेणी परत हांगा हेजेर हांगा घास काडलो आनी ओडपाक लागलो The sarpanch was visited by Goa Congress Chief Girish Sodankar and Kankona Congress Leader Jana Bandare. So many people get lame. Magar te jare complaint zale, zale mende patch up kele. Parat tini 4 dis pehli illegal connection getle. Dog dhan getle. Mag PWD worker even tini band kele. Ma ame sangun ma lokak sagle udda sarke di upay ni. Eja panch mun kya wadan sa ame sagle samman ne di upay ma ame sangle. Sagle sarke di public tap door pun illegal getle band karun. Eja band kele. तेणी पीडब्ल्यू वर्कर आसताना परत काढलें काल काडटकीर परत दुसरी जेई येवन सगळे लेबर येवन परत सांजे परत बंद केल्लें आनी आयज सकाळचे तेणी प्रत्येक जे पब्लीक टॅप आसा तेजी बायलो उदक धरता थंय येवन तेणी बायलांचे फोटो काडपाचो प्रयत्न केलो आ रिपोर्टर संदीप तुवेकर फ्रॉम मडगांव एंड देविदास गांवकर इन काणकोणा